गाब्रियल आज बोडव्याक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी मारयेशी धाडलो. दाविदाच्या गोराणांतल्या झुजे लागीं तिची सोयरीक चालली. आज बोडवो गाब्रियल मारिया लागीं गेलो आनी ताणें देवाचो हो संदेश तिका दिलो. नोमान तुका मारिया, देवाचे चोड अपूर्वायेचे सर्वेस्पोर तुझे सवय आसा. हे ताचे उतर आयकोन ती एकदम घाबरली. भियो नाका मारिये, तू देवाचे अपूर्वायेची. आयक, तू गोरबेच जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी तो संवसाराचो सोरवंडार जातलो. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव वर्त्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली आनी तूं देवाच्या पुताक जेजूक जल्म दितली. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजी सवय तुज्या उतरा परमोणे. आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोट सरलो. आपणा लागीं लग्नाचे उतर जाल्ले आनी गोरबेक आसलेले मारये मेळूंक झुजे गेलो. ताणें तिका आपले नाव लिहून दिवच्या खातीर दोगांय बेथलेहेम गांवांत गेली. गोरबे सांकवारी मारी घेवन फावो ती सुवात झुजे सोदूंक लागलो. पूण सगळ्यांनी तिका दार धांपलें. सोदीत सोदीत सुवात ती एका अंजातीचे खाणावळी लागीं पावली आनी झुजेन मारयेक आदार दिलो आनी ती गोरवाच्या गोट्यान जेजूक प्रसूत जाली. सर्वेस्पराचो दूत ताचे त्याच वेळार गांवांत आपले मोनजातीचो हिंड राखताले ते गवळी बसून आसले. सर्वेस्पराचो दूत तांचेशी उबो जालो आनी देवदूतान गवल्यांक हो संदेश दिलो. भियो नाकात, व्हडा सत्तसाची खबर हांव तुमकां घेवन आयला. आयज बेथलेहेम शारांत संवसाराचो सोडवंडार जेजू क्रिस्त जल्मला. तेन्ना गायन करून ग्लोरिया सोगलीं गावूंक लागली. In excelsis त्या वेळार गवळी एकामेकाक म्हणूंक लागले, आमी बेथलेहेम वचूया आनी जें कितें घडलां ते आमी पळोवया. वेगी वेगी ते जेजूक भेट करूंक वचूंक लागले. मारिया झुजे आनी खावणेन दवरलेलो बाळूक जेजू ताणें पळयलो आनी नमस्कार केलो. त्या वेळार
हेरोद राजा राजवट चलयतालो. जुदयाच्या बेथलेहमांत जेजू जल्मल्या उपरांत अवचितूच उदेंती थावन कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी ते राजा हेरोदाशी पावले. तांणी राजाक विचारलें, जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? हे आयकून हेरोद राजा एकदम रागभरीत जालो. ताणे तांकां सांगलें, विद्वानांनी सांगलें, एक नखेत्र दिश्टी पडला आनी त्याच नखेत्राक पळोवन आमी ही वाट चलता. तेन्ना हेरोद राजान तांकां खुशीन आपोवन व्हेले आनी म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच. हांवें ताका नमस्कार करूंक वेचे खातीर म्हाका कळयात. हेरोद राजाचे आयकून ते वाटेक लागले आनी तांणी उदेताना देखलोले तेच नखेत्र अवचित तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळक जेजू आसा त्या जाग्यार वचून थांबले. बाळका जेजूक तांणी आवयच्या मारिया सांगाता देखलो आनी साश्टांगी पडून तांणी ताका नमस्कार केलो. पयल्या राजान आपली भेट भांगार हे जेजूक भेटयले. दुसऱ्या राजान धूम जेजूक भेटयलो आनी तिसऱ्या विद्वानान जेजूक गोंड रोस दिलो. आता आम्ही सोगली जेजू जल्मला त्या सोडवणदाराक वाकाणूक आमचे गायन घेऊया, जॉय टू द वर्ल्ड. Joy to the world, the Lord is come. Let us receive the King. Let every heart prepare Him room, and heaven nature sing, and heaven nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let the songs of life, my fields and flowers, from fields and plains, receive the sounding joy, receive the sounding joy, receive the sounding